नमस्कार. ही म्हजी आई आसा, तिचे नील रिप्लेसमेंट जाल्ले आसा. पयलीच बुधवाराक नील रिप्लेसमेंट जाला. डॉक्टर विकासान आमचे इथे केल्ले आसा आनी डॉक्टर विकासान बरेच केले ऑपरेशन. कोणी तरी आमकां सांगले विक्टर हॉस्पिटलान वचात, थंय डॉक्टर आसतलो स्पेशलिस्ट, सामको व्हडलो स्पेशलिस्ट, तो नील रिप्लेसमेंट करता. म्हणून आमी डॉक्टर विकासाक येवन मेवळी हांगा. डॉक्टराक मेवच्या पयलीं कोणे आमकां अशें सांगलें की नील रिप्लेसमेंट करता आसतना तुमकां खूब त्रास जातले, नाका तशी भंय घातली. मागीर आमी येवन डॉक्टराक मेवळी विक्टर हॉस्पिटलान. डॉक्टरान सांगलें कांयच भंय ना, करपाक कांयच भंय ना ताका, आमी बरे भशेन करया. आनी ताचे सगळे टेस्ट बी केले, तेजे सगळे हे केले, एक्झाम केली आनी डॉक्टरान बुधवाराक तेजी ऑपरेशन केलें आनी बरे भशेन ऑपरेशन डॉक्टरान करून काडलें. आणि डॉक्टर आता सदांच असं येऊन 2-3 फावटी येता, पेशंटाक पळयता, फिजिओथेरपी करता, सदांच ताजी फिजिओथेरपी करतात. बरे केअर घेतले डॉक्टर विकासान, बरेच हे केले. हांव डॉक्टराक थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणी मना पासून आनी बरें हेणें एक सर्जरी तेणी केली म्हणून. आनी सदांच तेंचे आतां सकाळचे 2-3 फावटी येवन पळयता डॉक्टर, चॅक करतात. डॉक्टर विकास, थँक्यू.